प्रायम मिडिया गोवान राज्य पावण्यार घडोवन हाडिल्ले इको फ्रेंडली गणपती सजावट सर्तीचो निकाल जाहीर जाला। पयले इनाम विष्णू नाईक, दुसरें धीरज तारी जाल्यार तिसरें इनाम साहिल शिवराम बोरकाराक फावो जाला। दर वर्सा प्रायम मिडिया ही सर्त घेत आयल्या। वर्सावळी प्रमाण अंदूय मोठ्या प्रमाणात सर्तीक प्रतिसाद मेळ्ळो। प्रायम मिडियान गोंय सरकाराच्या म्हायती आनी प्रसिद्धी खात्याच्या जोड पालवान ही सर्त घडोवन हाडली। पर्यावरणाक हानिकारक ना अशें हितून मकर केल्ले आहा। कितें यूज केला तुमचे? कार्बोर्ड कितें कितें केला तुवें हातूंत? डिझायनिंग कितें केला? डिझायन म्हणल्यार लिंगा केल्या, एक व्हील केल्या गणपती फाटल्यान आनी अशी फुलां केल्या। पर इतले काम करतले म्हणल्यार कितले दीस लागले तुका करपाक? 1.5 म्हयनो लागलो म्हाका। इतले काम करतलो एकल्या कडेन काम जाणा? कोणे कोणे तुका सपोर्ट केलो? फूल फॅमिलीन आनी म्हाजे मावशेले एक चेडूं तेणी अशें आमी सगळें हें करून वांटून आमी काम केल्लें। केन्ना काम करताले? अशें सांजच्या टायमार बी अशें येवन कामाचें बी अशें करप। हे तारी फॅमिलीन हे डेकोरेशन इको फ्रेंडली केल्ले आसा। सो आमी हे ह्या वर्सा दिस इयर वी हॅव डन शी सेल यूज केल्ले आसा, ओनली शी सेल। सो आमकां हे जे शी सेल हाडपाक तयार करपाक आमी ऑलमोस्ट 3 म्हयन्या पयलीं आमी स्टार्ट केल्ले आनी एक 1.5 मंथ पयलीं आमी हे लावपाक स्टार्ट केले। 3 म्हयन्या पयलीं हाडून आमी मागीर हे क्लीन केल्यो। सो आमी मेनली यूज केला ते म्हटल्यार आमी शिपयो ज्यो तिसऱ्यो यूज केला आनी हांगा सम पार्ट्सा कडेन आमी थंय खुबे यूज केल्ले आसा। सो 2 आमी पार्ट मेन म्हणजे आमचे शिपयो आनी खुबे 2 पार्ट यूज केल्ले आसा। तिसऱ्यो म्हणटा त्यो आमच्यो शिणाण्यो ज्यो आमी डॉल्फिन आनी कुल्ली केल्ली आसा आनी वयर झुंबर केल्लो आसा, ते आमी शिणाण्यो यूज केल्ले आसा। थर्ड पार्ट आमचो। फोर्थ पार्ट म्हटल्यार आमचो गुणे यूज केला आमी, जे आमी पिलराक यूज केल्लो आसा गुणे। आनी हे रेड स्टोन जे आमी हे बिचा वयल्यानूच हाडलेले आसा, रेड स्टोन। आनी जे आमी व्हायट ब्लॅक जे मिक्स बिचार मेळटा ऑर खडयेन मेळटा ते यूज केल्ले आसा। सो फोर्थ पार्ट आमी खडी यूज केल्ली आसा, जी नॉर्मल खडी जी आमी वेलाक केल्ली आसा। आनी ह्यो व्हायट शिपयो ज्यो रेवेन मेळटा त्यो। फिफ्थ आमचो तो हे भोवरे आमी फ्रॉम बीच आमी कलेक्ट केल्ले आसा, जे ऑलमोस्ट आमकां 3 म्हयने आमी 2 म्हयन्या पयलींच आमी सोदताले। सो आमी तांकां एक सिंगल ड्रील मारून ते आमी हँग केला गुंतोवन 1 by 1। आनी जे आमी फ्रॉम बीचूच हाडलेले कलेक्ट केल्ले आसा। सो हे आमी होल मारून कलेक्ट करून गुंतोवन आमी दवरलेले आसा। आनी ह्यो शिणाण्यो आमी हँग केल्ल्यो आसा। आनी ते आमी स्टार फिश म्हटल्यार आमी अशें केला की आमी एक्वेरियम बीच टायप केला। आनी मेन म्हणजे आमची रेव, सगळ्याक आमी रेव यूज केल्ली आसा जी बिचा वयलीच। सो आमी 4 आमचे 5-6 कॅरेक्टर्स आसा। फर्स्ट म्हटल्यार एक फिश केला, डॉल्फिन केला,
क्रॅब केला, कुल्ली केला, ऑक्टोपस केला, हो फिश स्टार केला आणि 2 आमचे टर्टल्स आणि हो व्हडलो आमचो ब्ल्यू व्हेल. आणि आमचो गणपती म्हणजे आमचे स्ट्रक्चरूच फूल हे आसा की एक्वेरियम म्हणून आमी गणपती आमचो शंकर घेतलेलो आसा आणि हे आमी शंका वयलेच केल्ले आसा. सो आमी हे ऑलमोस्ट हे आमचे 5th इयर जे आमी इको फ्रेंडली, 4th इयर इको फ्रेंडली करता. हेच्या पयलीं आमी नाल्लाचे आनी पेपराचे आनी सुमलीचे केल्लेले आसा. हे आमचे शेगीत आतां म्हाका दिसता आमच्या आज्या पासून स्टार्ट जाल्ली आसा. सो आमकां फाटली 40 वर्सां जाली आमी हो गणपती पुजेक लायता. तसोच आमी अंदू पर्यावरण पूरक सजावट केल्ली आसा. तशेंच फाटली कितलीच वर्सां जाली आमी इको फ्रेंडलीच हे करता, डेकोरेशन करता, जितून की अशी एक समज आमी लोकांक धाडूंक शकता की प्लास्टीक यूज करचें न्ही, थर्माकोल यूज करचें न्ही आणि जे पर्यावरणाचे हिताक जे आसा पळय तेच आमी आमच्या कडून कितें प्रयत्न जाता वाचोवपाक तो आमी एक आमची एक कला कशी सादर करूंक शकता, नाल्यार लोकांक फुडें दाखोवंक शकता. आणि ही आमी आतां सजावट तुमी पळोवंक शकता ती आमी बांबू स्टिक्स त्या पासून केल्ली आसा. बांबू स्टिक्स मागीर जे नॉर्मल आमचे कितें आसा लायक वयर सुद्दां आमी माटोळेचे वयर जे केल्ले आसा सो तेका बांबू स्टिक पासून एक झुंबर कसो दाखोवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. तशेंच हात्रे म्हणटा आमी पयलीं बांबूची चादर म्हणटा, थोड्यांक कळचें ना. सो एक हात्रे म्हणटा तेवूय आसा तेजेर आमी पयलीं भात बीन सुकोवंक घालताले. नाल्यार तेका दुसरो शब्द आसा सोळयेपण म्हणटा, तितून आमी वयली आमचे एक कशी कला कशी एक बरो डिझायन कसो आमी करून दाखोवंक सोदता. आनी एक्चुअली आमी नॉर्मली बोनेरा करताली. सो आतां आमी म्हटलें लास्ट इयर पण आमी एक सुतल्यांचो प्रयत्न केल्लो. सो अंदू आमी सोळयेलान एक डिफरंट शे कितें करपाक एक प्रयत्न केल्लो आसा आनी हो आमचो सुंदरसो एक देखावो आमी तुमच्या मुखार सादर करता.